कार्मेल प्रेरण आयकूंक आयती जाल्ल्या म्हज्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां नमस्कार. कार्मेलीत याजकतावन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल म्हयन्याची 16 तारीख, भाग्यवंत हप्त्याचो मंगळार. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13 वळी 20 आनी 1 तावन 30 आनी 3 पर्यंत, आनी उपरांत 30 आनी 6 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. इतलें सांगून जेजू आपणा भितरच कळवळोन म्हणा लागलो, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयंत जेजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शीस एकामेका पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोग आसो ताचे बगलेकच तेंकून बसलोलो. कोणा विशयेन तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हूण सिमांव पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागावन, सोम्या तो कोण म्हूण विचारले. जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितां तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तोवळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. ताणें कित्या पासो तूं अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसुल्ल्या कोणाकच समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून, परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे, वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जायचय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरन गेलो. तोवळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोबे देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा, उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगतां, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमांव पेद्रून ताचे लागीं विचारलें, सुम्या तूं खंय वताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट धरून येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सुम्या आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासो जीव दिवंक हांव तयार आसां. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासो तूं जीव दिवंक तयार आसाय मो? सतच हांव तुका सांगता, कोंब्यान 7 घालचे आदीं 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय.
देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. बोन बडिनो, निमाण्या जेवणा वेळार घडलेल्यो संगती आमी ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन आज फाल्यां परवां नियाळ करतले. हांव जायत्यो संगती हांगासर आमी नियाळ करी येता, पूण आमकां तितलो वेळ ना. पूण तुमकां वेळ मेळटना नियाळ करूंक कांयच अडकळ ना. कशें करचें? हांव आयच्या वाचपांतली एक वळ, एक सेंटेन्स घेता, ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता आनी त्या भाशेन तुमी उरिल्ल्यो वळी घेवन नियाळ करियेत. होमवर्क. जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. भावन आनी भयणीनो, आयचें वाचप अशें सुरू जाता. इतलें सांगून जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळें, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. पराधीन म्हळ्यार परक्यांचे अधीन, पारा अधीना. कळवळोन म्हळें, तुमचे भितरलो एकलो म्हाका पराधीन करतलो म्हणून. जेजून येवच्या की पयलेंच किर्तनांत हें उतर सांगलां. किर्तन 41 वळ 9. जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. पळया, जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. मालगड्यांची एक सांगणी आसा, जेवच्या बशयेक फातर उडोवचें म्हूण. तशी गत. हाच्या पयलें जेजून सिनेगोगांत सांगलें कितें म्हणून, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. आनी तेन्ना एक एकलेच ताचो सांगात सोडून गेले. ते म्हणाले हें विपरीत जालें, हें चड जालें, आमच्यान हें आयकूंक हें पाळूंक जायना म्हणटानी आपापल्या पांयांक बुचांगली. आनी तेन्नाच ताका कळीत आसलें, जुदास आपणाक विकृत करतलो म्हणून. जेजून म्हळें, पळया, तुमी वचोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून म्हळें, सोमी आमी कोणासरशीं वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तुमचो देव असो भाग्यवन म्हूण आमी सत म्हणटला आनी आमकां खात्री आसा. तेन्ना जेजू म्हणटा, पळया, तुमकां 12 जाणांक न्हय हांवें विंचून काडिल्लें, तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. हें ताणें म्हणलें
सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासा विशेंत, कित्याक जुदास बारांतलो एकलो जावनी विश्वासघात करून ताका पराधीन करूंक आसलो. पळया, जुआंवच्या 6व्या अध्यायांतच जेजून सांगला आनी जेजू कळीत आसलें. तरी मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आज कितें करता जेजू निमाण्या जेवणा वेळार एक उंड्याचो कुडको बुडयता आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक पयलो दिता. आनी ही वळ नियाळ करतना म्हाका म्हज्या ल्हानपणाचे दीस उडास येतात. आजुनी त्या दळा पोळी गी वा खावचें कितें हाडिल्ल्या वेळार मायन पयलें खाण म्हाका दिवचें आसलें, कित्याक हांव कुटुंबांत निमाणो. आनी तुमच्या घरांतय असलें घडलां आसतलें. कोण निमाणो आसा, कोण मायकिल्लो लागींचो आसा, ताका पयलो वेता. आनी आज जाल्यार माय तेंच करता. वयगिनी, आमच्या कुटुंबांतलो अनुभव हो. आनी त्या कालार, जेजूच्या कालार सयत कोणाक पयलो वांटो दितात पळया, अशें वांटे करतना पयलें घेतिल्लो व्यक्ती दिवच्या व्यक्तीक मोगासो म्हणचें चिंतप आसलें. आनी तें आजुनी. आनी आज निमाण्या जेवणा वेळार उरल्या सकड शिसां पैकी पळया, जुआंव म्हणटा जेजूच्या बगलेकच तेंकून बसलेलो जेजूचो चड मोगाचो शीस आसलो. आनी आमी सकड म्हणटा तो जुआंव म्हूण. पूण जुआंवच्या वांजेलांत तो जुआंव म्हूण सांगना, पूण तो जेजूक चड मोगाचो शीस ताका लागूनच बसलो. इंग्लीश बायबलांत सांगलेले प्रमाणे ताच्या हृदयार तकली तेंकून बसलेलो. पूण जेजून ताका दिवना उंड्याचो कुडको. कोणाक दिलो? जुदासाक दिलो. आनी जुदास कसलो व्यक्ती, तो कितें करूंक वेता तें सकड ताका कळीत आसलें जाल्यारी जेजू ताका उंड्याचो कुडको पयलो दिता. आनी एक अवकाश जुदासाक आपणाची सूख वळखूंक, आपणें कितें करूंक वेता तें करिनासतना रावोंक तो एक अवकाश दिता. पूण जुदास हें खंयचेंच लेखाक घेनासतना तो ताची वाट धरून वेता. उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरून गेलो. कांय आंगाक उमले साबले बरे थंय ताच्यान रावोंक जावना. तो तक्षण उठोन गेलो. तो वळ रात जाल्ली. पळया, जुआंव जायते संकेतीक रितीन तो आमचे लागीं उलयता. तो वळ रात जाल्ली. जेजून हाच्या पयलें म्हणलें आसा, हांवूंचो संवसाराचो उजवाड. आनी आतां ह्या उजवाडांत हांव पयस गेल्लोच जुदास काळोखा भितर प्रवेश घेता. तो वळ रात जाल्ली. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या निमाण्या जेवणा विशयंत लूक आमकां सांगतना तो सांगता की जेजून उंडो आनी वायन आशिर्वादीत करतना थंयसर जुदास आसलो म्हूण. उंडो आनी वायन आशिर्वादीत करचें म्हळ्यार कालें जेजून पयलो युकरिस्त घडताना
पळया लोक म्हणटा उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्गां दिली आनी म्हळें घेया हे तुमचे मदें वांटून घेया. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हें म्हज्या उगडासाक करा. पूण पळया म्हाका परअधीन करतलो म्हजे सांगाता या मेजार आसा. पळया लोक म्हणटा जेजू उंडो आनी वायन येवकरिस्त जावन परिवर्तीत केल्ले उपरांत तो म्हणटा पळया म्हाका परअधीन करतलो म्हजे सांगाता या मेजार आसा. म्हणटना जेजून येवकरिस्त घडलेले उपरांत वा घडतना जुदास आसलो, मात्र न्ही पयलो कुमगार पयलो येवकरिस्त कोणाक मेळिल्लो? जुदासाक मेळिल्लो. पळय म्हाका भोवन निबडिनो कसलें एक चान्स ह्या जुदासाक आसलें, कसलें एक बेसांव जेजून ताका दिल्लें. पयलो कुमगार आतां पास्कांचें फेस्त जाल्ले उपरांत आमच्या फिरगजांनी आमच्या कुटुंबांनी पयल्या कुमगाराचो संभ्रम आसा न्ही गी. पळया पयलो कुमगार मेळ्ळलो कोणाक? जुदासाक. पूण कांय बदलावन जाली ना. कुमगार मेळिल्लेंच तो उठलो आनी गेलो. भोवन निबडिनो केदें व्हरतें एक लिसांव आमकां शिकोवंक आसा हांगा. पळय फाल्यां न्ही परवां आमी निमाणो ब्रेस्तार संभ्रमतांव आनी प्रत्येक जावन जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम आनी पवित्र येवकरिस्ताची घडणी वा स्थापन आमी थंयसर नियाळटाव. सा थॉमस अक्विनस येवकरिस्ता विशयंत उलोवन तो म्हणटा पवित्र येवकरिस्ताक गूण करूंक आसचे तितली सकत दुसऱ्या खंयच्याच संस्काराक ना. ह्या एका संस्कारा मुखांतर म्हणजे पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर आमची पातकां बोगसतात, आमचे तेयाचे शेगूण वाडटात आनी आमच्या आत्म्याक जायपुरती आत्मीक बेसांवां मेळटात. तो म्हणटा पळया नो अदर सॅक्रमेंट हॅज ग्रेटर हिलिंग पॉवर. थ्रू इट सिन्स आर पर्ज्ड अवे, virtues are increased, and the soul is enriched with an abundance of every spiritual gift. पळय पवित्र येवकरिस्ताचें घन मान आनी तांतवासचें बेसांव कितें म्हणू हो सा थॉमस आमकां विवर्सिता. पूण उपरांत तो म्हणटा असलें सक्कड बेसांव आमकां जायचे. हो येवकरिस्त निजाकी आमकां भलायकेचो, आमकां पातकां बोगसूंचो, आमचें तें शेगूण वाडोवचो, मात्र न्ही आत्मीक देणी आमचें तें धाराळ मापान हाडचो जायचे जाल्यार आमचें तें तितल्याच मापान भावाडटा सजे. भावाडटा नासतना आमी येवकरिस्त घेतलो जाल्यार तो बेश्टेंच एक उंड्याचो कुडको, बाकरेचो कुडको जाता सोड न्हू, तो आमची पातकां बोगसूंक शकना वा आमचें तें शेगूण वाडोवंक कारण जायना. तेंच घडलें ह्या जुदासा थंय. ताणें उंडो घेतलो, अंगडीतान हाडिल्ल्या ब्रेड्डा भाशेन जालो कोण ना ताका. कित्याक ताचें तें भावार्थ नातलो आनी भावार्थ नातलो देखून तो येवकरिस्त ताका कांयच फायद्याक पडोवंक ना. आमी थोडी हरएका दिसा मिसाक वेताव न्ही गी, आनी हे उरली हरएक आयताराचें मीस सुकन आसतना आमी वेताव. आनी फाल्यां न्ही परवां पवित्र येवकरिस्ताचो संस्कार घडलेलें घडीत आमी समरमताव. भोवन आनी भयणीनो, निजाकी एक आपुरबायेचो वेळ आमी कितल्या मापान पवित्र येवकरिस्तांत भक्तीपणान भाग घेताव. पवित्र येवकरिस्ता वरवीं म्हजें जिवीत कशें जालां, जुदासा भाशेन वा पेद्रू भाशेन. जर पवित्र येवकरिस्त म्हाका कांय बदलावन हाडिना,
पवित्र येवकरिस्त मिसाचें बलिदान म्हाका बोर जाता, तातूंत कांय थ्रिल ना म्हणून भोगता जाल्यार हाका कारण कोण? पवित्र येवकरिस्ता विशयंत सांपावलो न्हू कोरिंतकारांक बरयलेलें बारीच अपुरबायेच्यो थोड्यो संगती तो थंयसर आमकां सांगता पळया. अध्याय 11 थंयसर सोम्याच्या जेवणाची कथा तो म्हणटा, म्हणजे जेजून कसो येवकरिस्त घडलो म्हूण तो म्हणटा. आनी त्या उपरांत तो म्हणटा पळया, जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसींतलें पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. त्या पासो तो हर एकलो पयलें आपली झडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी हे कालसींतलें पियोवं. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. पळया, जेजून जुदासाक पयस केल्लें न्ही, जेजून जुदासाक पयलो कुमगार दिल्लो, पयलो कुमगार घेतिल्लो जुदास सयत कितें आपणें सेवलां, जेजून कितें दिलां तें दिल्लें कोण म्हूण समजनासतना आपणाचीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी साबार जण येदळूच मरण पावल्यात. बारीच कठीण उतरां मोगाळ भोवन आनी भयणो, आनी आमचें जिवीत परिक्षा करून पळोवंक एक क्वेश्चन पेपर. आमच्या भुरग्यांचें परिक्षा जाल्या, रिजल्ट आयला. काल PUCचें रिजल्ट आसलें. जायते जाणांनी मॅसेज करून सांगलां आमच्या भुरग्यांक बरें फलितांश मेळ्ळां, थोड्यांक डिस्टिंक्शन आयलां. आनी आज आमी परिक्षा करून पळोवंक फावो. पवित्र येवकरिस्ता विशयंत म्हजी जाणवाय कितली. पवित्र येवकरिस्तांत हांव खंयच्या मापान भाग घेतां. तो कुमगार हांव कशें सेवतां, तो कुमगार म्हाका कोण दिता, त्या पवित्र येवकरिस्ताचें मोल म्हाका कळीत आसा की. आज पवित्र येवकरिस्त म्हाका बोरींग जाता जाल्यार हाका कारण कोण? खंयच्या थायारायेन हांव पवित्र येवकरिस्त सेवतां. उडास दवरया. फाल्यां परवां पवित्र येवकरिस्त घडलेलें व्हडलें सयत फेस्त आमी आचारान करतना ही थोडी परिक्षा करून आमी तातूंत भाग घेतलें जाल्यार निजाकी तें बलिदान, तो संभ्रम म्हाका नव्या स्पिरिताचो, नव्या जिवाचो आनी नव्याच अनुभवाचो जातलो. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे क्लिफर्ड फेर्नांडीस गोवा, बेनेडिक्ट फेर्नांडीस लंडन जल्माचो दिवस संभ्रमतात. हांकां तशें जे कोण आज जल्म दिवस संभ्रमतात तांकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ह्या सांगाता सिप्रियन आनी ग्लॅडिस डिकुन्ना वामद पदाव हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव तुमकां शाबासकी पटयता. तुमचें कुटुंबा जिवीत देवाच्या विंचणार आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हूण मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बुक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांवें म्हळें कालच्या दिसा PUCचें रिजल्ट आयलां आनी जायत्या जाणांनी मॅसेज धाडून
आमकां इतले मार्क्स मेळ्ळ्यात, इतले मेळ्ळां तितले मेळ्ळां म्हणून सांगलां. उत्तीर्ण जाल्ल्या, बरे अंक जोडिल्ल्या, डिस्टिंक्शन जोडिल्ल्या सकट भुरग्यांक शाबासकी म्हणटा, कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमकां मुखेलें जिवीत बरें जावं, बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळूं आनी तुमचो फुडार बरो जावं दी. त्या सांगता तांच्या आवय बापूयकी शाबासकी म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक परीक्षा आसतना आवय बापूयकी परीक्षा न्ही, जायतो त्याग सॅक्रिफायस ती करतात. भुरग्यांक वाचूंक उठोवंक जावं दी, तांकां हेर कामांनी जायतो आदार दितात. त्या देखून सकट आवय बापूयकी शाबासकी म्हणटा. दुसऱ्यान बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज सकाळीं 5:30 तावन आज सकाळीं 5:30 तावन फाल्यां म्हणजे बुधवारा सांजेच्या 9 वरां पर्यंत निरंतर 40 वरांचें पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा. उडास्तोवरा आज सकाळीं 5:30 वरार मिसाच्या बलिदाना सांगाता तें सुरू जाता आनी उपरांत फाल्यां सांजेच्या 9 वरार मिसाच्या बलिदाना सोवें आखेर जाता. 40 वरांचें निरंतर 1 घंटोय सुकनासतना पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी आज राती जागरणी आसा. त्या देखून हो 40 दिसांचो उपास त्याग करेजमो एक अर्थाबरीत रितीन सोंपोवंक ही एक वाट. तुमकां पावट जाता त्या प्रमाणे पुणशेताक येया, इल्लोसो वेळ सुमया सांगाता करचिया आनी देवाची बेसांवां तुमी जोडून घेया. येदोळूचो त्या विशयंत हांवें पॅम्पलेट वा पोस्टर ग्रुपांनी घालां. जे कोणाक सडीत माहीत जाय तुमी वॉट्सॅप करी येता. आनी ह्या वेळार कुमसार जावंकी अवकाश आसा. जे कोण करिस्मांत कुमसार जावना, पास्कां पेस्ताक तयाराय जावन कुमसार जावंक एक अपुरबायसो अवकाश तुमी होगडावचो न्हय. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, जे कोण धाडटालीं आतां धाडनात जाल्यार तुमी तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॅप करा. हांव हर एका राती म्हणजे आदल्याच दिसा राती हो नियाळ धाडटां. तुमकां मिसाक वचोंक आयकोंक मागणें करूंक सुलाभ जातलें. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. परत मेळटा मोग आसूं.